Welcome back to Ingwa News. A resident of Fatoda, Nitin Nagvikar, has alleged that he was assaulted while returning home from a doctor's visit with his family. He claimed the attack was linked to an earlier complaint filed by the locals against a wine shop near a registered chapel and pond. Nagvikar said he was attacked inside his car and sustained injuries requiring stitches and has demanded immediate action, citing CCTV footage as evidence after filing a police complaint. दोन एडमीट आसात हांगासर अशें तर मारहाण जाय तर कितें एक्शन कोण घेता आमी खंय वचपाचें आतां हांवें कितें करपाचें कोणाक सांगपाचें कितें करपाचें आतां ही तेका बंदी करून तेका त्या मनशाक तेका हाडून तेका भितर उडोवपाचें एकूच म्हाजी ही आसा हें कित्याक असो त्रास करून ब्रुटली मारप म्हणजे इज अ अटेम्प्ट टू मर्डर केला ताणें अटेम्प्ट टू मर्डर हे माझ्या भुरग्यान पयलां हांवें पयलां थंय सो म्हाका कळना आतां म्हाका कोण न्याय दितलो म्हका कोण हें करतलो आतां म्हाका कोणें तरी आतां तेका बंदी करून तेका आतां भितर उडोवचो हें म्हाजें हें आसा म्हजेर एटॅक जालो पयलीं हांवें कंप्लेन केल्ली आमचे ते वाड्याचेर ताणें सोऱ्याचें दुकान घातलां विदीन वर्शीप प्लेस ते कॉपेल आसा आनी फाटल्यान एक दाम बाबाची तळी आसा कॉपेल म्हणून रेस्टेड आसा सगळे लोकांनी मेळून ते पयलां त्या कॉपेला कडेन वचून मुत्तात लोक भायर पिवपाक दितात तांकां फाटल्यान तळ्या कडेन ते मुत्तात ते सोरो पितात सिगरेटी ओडटात म्हणून आमी सगळे गांवकार लोकांनी मेळून आमी ते कंप्लेन दिली तेणें म्हाका पयलीं थंय धमकी दिली मागीर तेणें म्हजेर NC रजिस्टर केली कंप्लेन कित्याक हांव ताका परत परत सांगपा वता म्हणून थंय लोक मुत्तात थंय लोक घाण करतात सांगपा वता म्हणून तेणें म्हजेर NC केली कित्याक ताका बेजार आयलो तो भिलो कितें जावपाक शकता म्हणून तेणें म्हजेर NC दिली आनी तशेंच तेणें म्हाका आमचे घरा कडेन फाटल्यान म्हाका तेणें गाळयो मारल्यो मागीर ते चुकून ताका हांवें गाळयो मारिल्ल्यो मागीर तो मातशें आज परत हांगासर झगडपाक आयलो तुवें आपल्या गाळयो कित्याक मारल्यो काय विचारपाक आनी म्हाका तेणें गाडयेन भितर धरून दारांतल्यान भायर येवपाक दिनासतना आर्ग्युमेंट करपा आयलो म्हजे कडेन थंय CCTV फुटेज आसा पुलिसाक सांगलां ते CCTV फुटेज तुमी घेयात कोणाची मिस्टेक ती पळयात NC करून कांयच जायना NC कोणीय कितेंय करपाक शकता आज तेणें म्हाका मारलो हांगासर म्हाका स्टिचीस पडल्यात हांगासर तेणें गाडयेन म्हजेर मुट्यो मारल्यो म्हजो गाडयेन बायल आसा बरोबर म्हजो फाटल्यान भुरगो आशिल्लो तो भुरगोय बसून भिलो गाडयेन मारता आसतना म्हाका 9 वर्साचो हय म्हाका 9-10 वर्साचो भुरगो म्हाका तेणें थंय गाडयेन भितर दार बंद करून म्हाका तेणें भायर येवपाक दिवना तेणें म्हाका मुट्यो मारल्यो आनी म्हाका तेणें गाळयो मारून मुट्यो मारपाक लागल्यो म्हाका अटेम्प्ट टू मर्डर म्हाका तेणें धमकी दिल्या तुका मारतलो म्हूण जितोच म्हाका सांगलां म्हाज्या फुडल्यान सांगलां की तेका मारतलो हांव म्हणून हांव मारतलो तेका म्हणून आतां अशें जो म्हणून गेला म्हाका म्हाका पुलीस स्टेशनार रोखडीच कंप्लेन केली हांगासर तेणी म्हाका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान मेडिकलाक धाडलो मेडिकलाक जावन हांव परत हांगा आयलो आसा आज म्हाका बरें दिसना परत हांव वचून एडमीट जावपाक शकता म्हाका तकली घुंवळ येता पाल्पिटेशन जाता म्हाका तकली घुंवयल्या भशेन जाता हें जाता म्हाका आतां पुलीस अशें मारला तेणें मारप रगत काडप गुंडागिरी केल्या तेणें गोंयान गुंडागिरी जाल्या गोंयान सद्या